गोंयांत शुक्रार सावन सोमार मेरेन 3 दिसांचो लॉकडावन जाहीर। ब्रेस्तारा राती 8 वरांचेर चालीक लागून सोमारा सकाळीं 6 मेरेन उरतलो चालू। त्या भायर बुधवारच्यान राती 8 ते सकाळीं 6 मेरेन जनता कर्फ्यू। कोणाक जर आपल्या वाठारांत IIT नाका जाल्यार फोंड्यां हाडपाक आमी तयार, म्हणटा सुदीन ढवळीकार। फर्मागुडे तशेंच आनीक 2 सुवातो पळोवन दवरिल्ल्याचे ताणें सांगलें। 15 जुलै 1583च्या नरसंहारात वीर मरण आयिल्ल्या 16 सरदारांक कुंकळकारांनी ओंपली आर्गां। येवकार, हांव संदीप पिळगांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान गोंयांत शुक्रार सावन सोमार मेरेन 3 दिसांचो लॉकडावन जाहीर केला। ब्रेस्तारा राती 8 वरांचेर तो चालीक लागतलो आनी सोमारा सकाळीं 6 मेरेन चालू उरतलो। त्या भायर बुधवारच्यान राती 8 ते सकाळीं 6 मेरेन जनता कर्फ्यू लागू लागतलो। 10 ऑगस्टा मेरेन तो चलतलो। मंगळारा 24 वरां भितर 170 केसी सापडल्यो। पावसांत ताचो आंकडो आनीक वाडूंक येता अशें मुख्यमंत्र्याक दिसता। केसींनी आनीकय वाड जावं येता, देखून स्थिती जाग्यार घालपा खातीर जनता कर्फ्यूची गरज आशिल्ल्याचें तो सांगता। कदाचित आमी आज 15 जुलैक आसा 170 केसीस मेळ्ळ्यो म्हणून म्हणटा कदाचित हे 20 जुलै पर्यंत अजूनय ह्या धर्तीचेर केसीस कदाचित आमकां कर्व फ्लॅटन जावपाक जाय जो आमी म्हणटा पळय न्ही, कदाचित हाज्या उपरांत ह्यो फ्लॅटन जावं शकता किंवा ते जावपा खातीर म्हणून एक प्रयत्न हो जो आसा आनी ताका फुडली स्टेप म्हणून आमी पूर्णता 3 दीस फ्रॉम कमिंग फ्रायडे, इट इज अ फ्रायडे, सॅटर्डे आनी संडे वो फक्त एसेन्शियल आयटम, एसेन्शियल गोष्टी सोडून पूर्णता बंद दवरपाचो सरकारान निर्णय घेतला 3 दिसां खातीर। येता त्या शुक्रार दीस, शेनवारा आनी आयतारा, म्हणजे जेणे करून ब्रेस्तार दीस रातच्या 8 वरांचेर सुरू जातलो तो सोमार दीस सकाळी 6 पर्यंत। इट्स ओनली एट नाईट। ओनली एट नाईट। हा, म्हणजे लोक रस्त्यार दिसचे न्ही, अनलेस अँड अंटील फक्त एकूच सांगला हांवें, जे इंडस्ट्रीत कामाक वता, जेंचो सेकंड शिफ्ट, थर्ड शिफ्ट आमकां खबर आसा, आनी मेडिकल एमर्जन्सीज। परत एकदां लोकांक सेन्सिटायज करपा खातीर आमी आज रातच्यान म्हणजे रातचे डेली ते टील 10 ऑगस्ट पर्यंत रातच्या 8 पासून ते सकाळी 6 पर्यंत फक्त एक्सेप्ट जे एसेन्शियल सर्विसीन आपल्या सेकंड आनी थर्ड शिफ्टीक कामाक जॉबाक वता इंडस्ट्रीच्या निमित्तान तांकां जर सोडीत जाल्यार आमी जनता कर्फ्यू म्हणजे कोणीच भायर सरचे न्ही, रातच्या 8 पासून ते सकाळी 6 पर्यंत पुलीस तेंचेर एक्ट जातले। त्या खातीर आयज सांच्या रातच्यान रातच्या 8 पर्यंत ते सकाळी 6 पर्यंत टील 10 ऑगस्ट पर्यंत। गोवा 365 खातीर समीप नार्वेकार। कोरोना व्हायरसान गोंयभर खवदळ घातला। आतां गोंयच्या खाचे खोंचांनी कोरोनाच्यो दुयेंती मेळपाक लागल्यात। तशेंच उद्देगीक वचणुकय कोरोना केशींचे केंद्रबिंदू जावन रावला। कोरोनान लोकांच्या मनात भिरांत निर्माण केल्या, पूण लोकांक अजूनय परिस्थितीचें गांभीर्य आशिल्ल्याचें दिसून येना। कांय वाठारांत तर अजूनय नायट लायफ पळोवपाक मेळटा, पूण सरकारान आतां 3 दीस लॉकडावन पाळपाचें थारायलां। हाचेर आयिल्ल्यो प्रतिक्रिया आयकात। पार्शियल लॉकडावन म्हटल्यार प्रशासकीय यंत्रणेन हात वयर केल्ल्या सारकी स्थिती। लॉकडावनाचे घोशणेक वैज्ञानीक आधार ना, हे उपाय जावपाक शकना अशें GPCचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकरान म्हटलां। अकस्मात पार्शियल लॉकडावन करून ह्या सरकारान परत एकदां दाखोवन दिलें की आपूण कितलो डिफेक्टीव आसा तो। लॉकडावन इज नॉट अ सोल्युशन, ताका सायंटिफीक बेज कांयच ना। पूण जेन्ना गव्हर्नराची मिटींग आसा तेजे पयलीं मुख्यमंत्र्यान लॉकडावन करून तें लॉकडावन पॉलिटिकल लॉकडावन काय हें सेल्फ सर्वायवींग लॉकडावन हो एक प्रश्न आमी मुख्यमंत्र्याक विचारपाक सोदतात। आपल्या मिसमॅनेजमेंटान फोकस नासतना काम करून गोंयच्या 18 निरपराध लोकांचो बळी दिला। आनीक लोकां भितर सद्याक वेगळ्या तरेचो भंय, अविश्वास निर्माण जाल्लो आसा, एक इनसेक्युरिटी निर्माण जाल्ली आसा। गांवगिऱ्या वाठारांतूय कोरोनाच्यो केशी मेळपाक लागल्यात। कोरगांवां 8 नव्यो केशी मेळ्ळ्यो। प्रशासकीय यंत्रणेन आतां स्वॅब टेस्टिंग चालू केलां। जे आमी आमच्या गांवांतले जो एरिया आसा, जे आमच्या कंट्रोलान येता ते तितले कोणाचे आहा त्यांनी
कोविड-19चे टेस्टिंग चालू केल्या आणि तेच्या खातीर हेल्थ डिपार्टमेंटाचे लोक आमच्या बरोबर आयिल्ले आसा आणि तांच्यांनी आमकां कॉपरेट केला आणि खूबशे लोक आमच्या बरोबर आसा आणि जे घरासून 5-5, 6 जाणांनी मेळूनच ते सोशल डिस्टन्स दवरून टेस्टिंग चालू आसा. आमच्या कोणाडी वाड्याच्या 7 पॉझिटिव्ह मेळिल्ले आसा आणि एक मेळून 8 पॉझिटिव्ह असे मेळिल्ले आसा. त्याच्या खातीर लोकांनी त्या फॅमिलीक आणि त्या गांववाल्यांक सुद्दां कॉपरेट करपाचे अशें सगळ्यां कडेन मागता. सरकारच्या बेजबाबदारपणाक लागून गोंयांत कोरोनाच्यो केशी वाडपाक लागिल्ल्याचे फादर एर्मितो रिबेलोन म्हटलां. भलायकी यंत्रणा सज्ज दवरचे पयलीं गोंयच्यो शिमो उक्त्यो केल्ल्यान केशी वाडपाक लागिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. जर आमचे गोंयांत 500-600 एक हजार लोकांक जर ही पिडा जाली आनी ते सिम्टमॅटीक जाले जाल्यार आमचे लागीं जागो खंय आसा. हे सरकारान कित्याक आजून करूंक ना, कित्याक इतलो तें सरकार न्हिदलेलो आसा. ही व्हडली सरकाराची चूक, मिस्टेक. आनी आतां तरी ताबडतोब बेगीन करचें. जें वाडटा तें पळयल्यार हें बेगीन बंद जावपाचें न्हू, आनीक सुबेज चडटले. देखून सरकारान ताबडतोब उपाय कडक घेवचे म्हूण म्हजी विनंती. गोंयांत कडक लॉकडावन पाळचें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान मागणी केल्या. बेंगळुरूत जे प्रमाण लॉकडावन लागू केला तेच धर्तीचेर गोंयानूय लागू करचें अशें ताणें म्हटलां. गोंयांत काल 170 केसी जाले. सो देर इज अ सर्ज ऑफ कोरोना व्हायरस केसीस. जगान खंयी बी अशी अनकंट्रोलेबल सर्ज जेन्ना जाता तेन्ना फर्स्ट स्टेप म्हणटा तो एक लॉकडावन परतो करप आसता. बेंगलोराक हें जाल्लें आहा. दुसऱ्या खूब प्रदेशांनी लॉकडावन म्हणटा ती वस्त जाल्ली आहा. म्हाका दिसता आतां मुख्यमंत्र्यान आनी आमच्या गोंयच्या सरकारान कंप्लिटली गोंयकारांचो घात केल्लो आहा. हो कोरोना व्हायरस म्हणटा तो सगळ्याक आतां पावला. तो गांवांनी ना पावपा खातीर म्हाका दिसता लॉकडावन इज इनएविटेबल. सायडींतल्या प्रदेशांनी टुरिजम उगडें करून घातलें. गोंय वता आनी टुरिजम म्हणून ओपन करता. कित्या खातीर ओपन केलें? अरे इतले दीस तुमी सरकारान तुमचे लोकांनी तुमकां मान दिवन बरो भशेन लॉकडावन लोकांनी फॉलो केलो. तुमी सगळें ओपन केलें आनी हाडलो इम्पोर्ट केलो कोरोना व्हायरस. आनी आतां तुज्या कडच्यान तो कंट्रोल करूंक जायना. पुणून हांव लॉकडावन पिरियडान सरकारान लॉकडावन पिरियडान सरकारान रॅम्पिंग ऑफ मेडिकल फेसिलिटीज म्हणटा त्यो जावपाक जाय. परिस्थिती नियंत्रणात हाडपाक आयिल्लें अपयश, प्रशासकीय यंत्रणेचो बेजबाबदारपणाक लागून गोंयांत कोरोना केशी वाडल्याचो पर्वरीचो आमदार रोहन खंवटे म्हणटा. आज डॉक्टर एडविन सारकेलो आमचे सुपर हिरो म्हणटाले इन हँडलिंग द कोविड मॅनेजमेंट. ही हिमसेल्फ गेट्स टेस्टेड पॉझिटिव्ह अँड द मॅस इज कंटिन्यूइंग एव्हरीवेअर. ESI हॉस्पिटल गेट्स फ्लडेड. 220 बेडाची हॉस्पिटल अजून पर्यंत स्पेशलायज कोविड हॉस्पिटल म्हणून खंयच ना आमच्या गोंयांत. बेड्स कॅपिंग करप, हे आयसोलेशन कोचीस हाडप, आर्मीचे हांकां मेडिकल कॉप्स तांकां इन्वॉल्व करप डॉक्टरांक. हे हांव सांगीत आसा कित्याक आवर मेडिकल फ्रेटर्निटी, आवर पुलीस, एव्हरीबडी आर गेटिंग एक्झॉस्टेड बाय द डे. आज आमी 2 महिने जेन्ना आमी घरा रावले तेन्ना जे प्रिकॉशन्स घेवंक जाय आशिल्ले, तेन्ना जे गव्हर्मेंटान मॅनेजमेंट करपाक जाय आशिल्लें तें कांयच जालें ना. ताजे खातीर आयची वेवस्था तीच जी आमी परत परत सांगीत आशिल्ले. आज हांव परत सरकारा कडेन मागतां की हो जो ट्रेंड आसा ताका प्लीज डोंट लूक एट इज अ पॉलिटिकल वन-अपमॅनशीप. इट इज टायम फॉर अस टू रीलूक एट वॉट इट इज. यू हॅव बीन हायडींग फॅक्ट्स, यू हॅव बीन हायडींग फिगर्स. तुम्ही फिगरांचेर खेळटा. चिकाली हॅज बीन अ केस 40 केसीस जावन सुद्दां तुमी बुलेटिनान तुमचे डिक्लेअर केले ना. राजस्थानात सध्या सुरू आशिल्ल्या घडामोडींतल्यान काँग्रेसींतले म्हालगडे आनी युवा ब्रिगेड हांचे मदीं वैचारीक वयर गेल्ल्याचें उक्ताडार आयलां. सचिन पायलटाक पक्षांतल्यान काडून उडयला, पूण तो भाजपात वचचो ना खंय. सचिन पायलटान काँग्रेस पक्षाची नव्यान बांदणी करून सत्तेर हाडून दाखयल्ली, पूण अशोक गेहलोताक मुख्यमंत्री केलो. पायलट हो राहुल गांधीचो मनीस अशें मानताले. बुधवार दिसा ताणें स्पश्टपणान मिडियाक सांगलें, राहुल गांधीन पक्षाचें अध्यक्षपद सोडल्या उपरांत पक्षांतल्या म्हालगड्यांनी आपलो अपमान केलो. सचिन पायलट भाजपाच्या कारस्थानाक बळी पडिल्ल्याचें काँग्रेस खासदार फ्रांसिस्को सार्दिनान म्हटलां. ताच्या मनात कितें दुबाव आशिल्लो जाल्यार हायकमांडा कडेन उलोवन तांणी निर्णय घेवं येतालो, पूण ताणें तशें कांयच केलें ना. अशे तरेन भायर पडप बरोबर न्ही अशें सार्दिनाचें म्हणणें. They are falling prey to BJP's plans. What
kind of like I'm saying to throw this government that they have done in Madhya Pradesh. What happened is, now Pilot, Sachin Pilot, or the deputy chief minister, was president of the party. What else you want? What else you want? Some things are not that good according to him. You bring to the High Command, you listen to them. So you may not run away from the party when you're holding these two posts. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. आता घेऊया एक लहानसो विसव. विसा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 15 जुलय 1583च्या नरसंहारात वीरमरण आयिल्ल्या 16 सरदारांक कुंकळकारांनी आर्गां ओंपली. 5 प्रिस्टांक जिवे मारल्याचो आरोप दवरून पुर्तुगीज सरकारान हो नरसंहार घडोवन हाडिल्लो. परदेशी राजवटी विरोधात थळाव्या लोकांनी कुंकळेत केल्ली बंडखोरी ही आशिया खंडातली पहिली बंडखोरी म्हणून वळखतात. नगराध्यक्ष सुकोरिना कुतिनो, आदलो नगराध्यक्ष पेन्झी कुतिनो, चिफ्टन ट्रस्टाचो अध्यक्ष ऑस्कर मार्टिन आनी हेर मान्यस्त ह्या वेळार हजर आशिल्ले. सदांकाल आमी उगडास उरपा जाय मो आनी हेजमुकारी सदांकाल आमचे फाटल्यान आहाय ते पिरगेन उगडास दवरचो हे आमचे फ्रिडम फायटरांचो तेमी जायते आमचे पासत केला आनी आयज आमकां फ्रिडम फ्री कशी आसाय हे आमी हे फायटरां लागून देखून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हे सगळे आमचे हिस्ट्री अशी उरोवंक जाय आमचे इतिहासा भुरग्यांक सदां हें गोवोरमेंटान सोचून पूण ही हिस्ट्री तांची बुकां ही सदांच दवरची म्हूण म्हजी मागणी. 15 जुलय आमी गोंयचो हो कुंकळी दिवस किंवा वीर दिवस विजयश्री दिवस म्हणून हांगा सेलेब्रेट करतात. इट्स अ डे ऑफ विक्ट्री. 1583 सालाक 15 जुलयाक हांगा एक तरंजीत क्रांती जाल्ली. आपल्या भुंयेच्या रक्षणा खातीर आनी स्वराज्या खातीर आमचे वीर पुलीस झुजले आनी पुर्तुगेजांक आव्हान दिवपाचें पयलें काम ह्या भुंयेर जालें. तळयेबाट एक पवित्र जागा जे इतिहासांत नोंद आसा. ती खंयच्याय परकीय सत्ते विरुद्ध भारतांत गोंयाकच न्ही भारताकच न्ही तर आशिया खंडांतलो पयलो लढो म्हळ्यार कुंकोलीम रिवोल्ट म्हणून वळखता. आनी आमकां गर्व आनी अभिमान दिसता की आमी आमच्या पुर्वजांनी हो येदो व्हडलो लढो दिलो. आयज 437 वर्सां जाली ह्या लढ्याक. 437th एनिवर्सरी आमी आयज मनयला. गोवा 365 खातीर कुंकळच्यान रमेश नायक रावत. कोणाक जर आपल्या वाठारांत IIT आयिल्ली नाका जाल्यार फोंड्या ती हाडपाक आमी तयार आसात, मडकयचो आमदार सुदीन ढवळीकारान सांगला. फर्मागुडे तशेंच आनीक 2 सुवातो ते नदरेन पळोवन दवरिल्ल्याचे ताणें सांगले. IIT आदी काणकोण तालुक्यात जावपाची आसली. ते खातीर 5000 स्क्वेअर मिटर जमिने श्रीस्थळ आनी पैंगणी गांवांत पळोवन दवरिल्ली. पूण थळाव्यांनी तिका विरोध केलो. पर्यायी सुवात आसली 70तली गुळेली. आतां 70तले लोकय सुपीक जमिनीत हाडपाचो यत्न चल्ला अशें म्हणत IITक विरोध करपाक लागल्यात. ते विजन गोंयांत जर येतलें जाल्यार कोणी तरी थंय काम करपाक जाय. आनी हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, एज्युकेशन डिपार्टमेंट, टॅक्निकल एज्युकेशन आनी बाकीच्यांक की ही IIT जर कोणी अपोज करता दुसरे कडेन जाल्यार ती गोंयांत आमच्या फर्मागुडयेंत हाडची आनी फर्मागुडयेंत एक बरो एज्युकेशन हब तयार करचो. IIT आनी NIT हे गोंयांत येवचे म्हणून मनोहर पर्रीकर बरोबर आज जे एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा बाब जावडेकर आनी तांचे बरोबर तो प्रोजेक्ट गोंयांत येवचो म्हणून हांव स्वता कार्यरत आशिल्लो. आनी म्हाका खूब अभिमान आसा की हे दोनूय जेन्ना इन्स्टिट्यूशनां गोंयांत येवपाक लागलीं तेन्ना जागो खंय असो प्रश्न जेन्ना आयलो तेन्ना हांवें स्वता मुखार सरलो आनी NIT पयलीं हाडली आनी त्या नंतर IIT आनी दोगांची इनॉग्रेशनाक हांव आसा. दोनूय आज हांगा आज जे हॉस्टेल कोविडा खातीर यूज केलां तें हॉस्टेल न येवचें म्हणून खूब जाणांनी प्रयत्न केले. ते येवपा खातीर हांवें प्रयत्न केलो आनी हांवें तांकां ऑफर दिल्ली की 3 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आमी हांगा तांकां दिवया आनी ह्या 3 लाखांत IIT आमी हाडुया. पूण तांची मागणी 9 लाख प्लस आशिल्ली. तेजी व्हडली जमीन हांगा ना. आमी एट द मोस्ट तांकां 3 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन दिवंक शकता आनी ग्रावंड प्लस 2 अश्यो बिल्डिंगो तांणी उबी केल्यो जाल्यार विथ 2 FAR जाल्यार डेफिनेटली तांकां ह्यो 3 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन तांकां मेळटा. आनी त्या नंतर मुखार जे आमचे ITI आसा थंय आमच्यांनी इन फ्युचर एक्सपान्शना खातीर
अनदर 1,50,000 स्क्वेअर मिटर जमीन एक्वायर करूं शकता. प्रियोळ सायडीन जे उजवे सायडीन आमच्या प्रियोळा वता आसतना थंय जवळ जवळ 1,00,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा. गोवा 365 खातीर फोणेच्यान कृष्णा नायक. परतून घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसा उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. ब्रेस्तार सावन फुडले 8 दीस मडगांवचे होलसेल फिश मार्केट बंद दवरपाचो निर्णय SGPDन घेतला. कोरोनाचे फाटभुंयेर कांय तेंपा खातीर ते बंद दवरिल्ले, पूण परतून सुरू केल्ल्या उपरांत जायत्यो अडचणी येवपाक लागिल्ल्यान परत 8 दिसां खातीर बंद दवरून कांय गजाली जाग्यार घालपाचें थारायलां अशें SGPDच्या अध्यक्षान सांगलें. मडगांवचे जिल्लोधिकाऱ्याचे कचेरीत ह्या विशयाचेर मंगळारा बसका जाली. बसकेक SGPDचो अध्यक्ष विल्फ्रेड डिसा आनी होलसेल फिश ट्रेडर्स असोसिएशनाचो अध्यक्ष इब्राहिम मुल्ला आनी फातोर्डा पालिका निरीक्षकांनी हजेरी लायिल्ली. बुधवारा मिडिया कडेन उलयतना इब्राहिम मुल्लान सांगलें, कोरोनाच्या काळांतलें मार्केटाचें नियोजन सारकें जावंक नाशिल्लें, पूण फुडें विचार जातलो तो लोकांच्या बऱ्याचोच आसतलो. पळयात. होलसेल ट्रेडर्स स्टार्ट जाले, पूण व्हेकल्सां आमी प्लॅन करून दिलोलो त्या प्रमाणे आमी ते मेंटेन करताय व्हेकल्स येवपा. पूण होलसेल रिटेलर थिंग येताय ते चड येताय. म्हाका जाता अरावंड मोर देन 5,000 हे आख्खे गोंया नुस्त्या व्हरपी हाय पडे ते थिंग येताय आनी नुस्त्या घेवपाक लूट कोताय आनी हे व्हेरी डिफिकल्ट मेंटेन करपाक. ताका लागून हेजे जायत्यो कंप्लेनी गेल्यो, कलेक्टराकूय गेल्यो, मामलादारूय थिंग इन्स्पेक्शन केलें आनी आमी पुलीस दिवंक आयले. पुलिसां कडेन ते हँडल करूंक जायना चड जाता म्हणून. ताका लागून आमी आयज एक जॉयंट मिटींग गेली कलेक्टरान आमकां, होलसेल ट्रेडर्स एंड आमकां आमगेले SGPD आनी आमी आतां डिसायड केलां, कलेक्टरान सांगितलां आमकां एक जॉयंट प्लॅन करया आनी जॉयंट डिसिजन घेया कितको मुखार ओपन करपाचें. आतां आमी डिसिजन घेतलां हायलसन ही मार्केट 8 दीस बंद दवरपाक. फिश ट्रेडर्सूय एग्री जाले हे 8 दीस बंद दवरपाक आनी न्यू प्लॅन करपाक आनी न्यू डिसिजन घेवपाक. हेजे मुखार कितको चलोवपाचें आनी कितको ओपन करपाचें, सोशल डिस्टन्सिंग कितको सांबाळपाचें. 3-4 दिसान कोरोना व्हायरसची केस वाडत आसा. सो खंय तरी आमकांय अशें दिसपाक लागलें की ही होलसेल मार्केटान आमचें जे प्लॅनिंग केल्ली आसा ती सारकें जावना आनी हेका लागून मडगांव आनी फातोर्डा भितर ही मार्केट पडटा थंय हे मार्केटा खातीर मडगांवचे आनी फातोर्डेकाराक त्रास जावचे नाका, ही केस आनी वाडपा नाका हें आमी चिंतून काल आमची होलसेल मार्केटा एसोसिएशनाची मिटींग जाल्ली. सगळे मेंबर आमचे एग्री जाल्ले आनी सांगपा लागले की आमी 8 दीस मार्केट बंद दवरया, दुसरें हाडचें ना. दुसरें नेक्स्ट थर्सडेचे 2 दीस पयलीं आमी परत एक पाटी PDA कडेन मेळटले. प्लॅनिंग आमी फाल्यांच्यान स्टार्ट करतले, कशें ते 8 दिसां मागीर ओपन जाले म्हणजे कशें करपाक जाय तें. इवन फाल्यां सरी केस वाडत आसा डे बाय डे. तुमी जाणा आसतले 70, 130 आनी आज 200 चिल्लर जाले आनी वाडटले समज अशें दिसता जाली ते आमी लॉकडावन आसा तो परत एक्सटेंड करतले इन द इंट्रस्ट ऑफ गव्हर्नमेंट. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. चंद्रकांत चिकोडीक तांच्याच गांवांतल्या मसणभुंयेंत सुखान निमणो प्रवास करपाची वाट मेकळी जाल्या. बुधवारा दिवचलच्या उपजिल्लो अधिकाऱ्यान चिकोडी फामिली आनी थळाव्या पंचा बरोबर बसका घेतली. बसकेंत पैरा मयेचे भौशीक मसणभुंयेंत तांची कूड लासपाक परवानगी दिवपाचें मान्य जालें. पैरा गांवांतले 64 वर्सां पिरायेचे चंद्रकांत चिकोडीक GMCत मरण येयल्लें. तेची कुडीची कोरोना खातीर चांचणी जाल्ली. निकाल निगेटिव्ह येयल्लो, पूण ताका कोरोना जाला अशें म्हणत तेंच्या वाड्यार वचपी वाट झाडां आनी बॅरिकेड्स घालून आडायल्ली. देखून कूड घरा कडेन हाडपाक मेळची ना आनी गांवांतले मसुंडेत लासपाक दिवचे नात म्हण ते भियेल्ले. पूण उपजिल्लोधिकाऱ्यान दोनूय गटा कडेन उलोवन गांवांतलीच मसणभुंयेंत कूड लासपाक परवानगी दिली. उपजिल्लोधिकाऱ्याची कचेरेंतली ही कांय खिणचित्रां. कोरोना निगेटिव्ह आसतनाय तो पॉझिटिव्ह म्हणून गांवांत बोवाळ जाल्लो. देखून ह्या वाड्यावयले लोक बेजारिल्ले. दुसरें म्हटल्यार चिकोडी फॅमिलीक भंय आसलो तो हे खेपे तेंच्या वाड्यावयले मनशाची कूड गांवांतले मसणभुंयेंत लासपाक थळावे लोक आडायतले हाचो.
फाटले खेपे त्यांच्याच वाड्यावेल्या दुसऱ्या एका मनशाची कूड हे मसणभुयेत लासपाक थळाव्यांनी विरोध केल्लो आणि कूड दिवचल पालिकेचे मसणभुयेत व्हरून लासची पडिल्ली. पूण हे खेपे लोकायुक्तान मामलेदार आणि पुलिसांक आदेश दिल्ल्यान पुलिसांच्याच संरक्षणात तेचे कुडीचेर पयरातलेच मसणभुयेन निमण्या संस्कारांची वाट मेकळी जाली. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार. आजच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.